की महिलांक 33% रिजर्वेशन दिवप आनी ह्या विशयाचेर आदीं सुद्दां जे आसा न्ही काँग्रेस उलयताली ऑपोजिशन जे आसा न्ही ऑपोजिशनाक दिसतालें की तांचे एजेंडा आशिल्लो की महिलांक रिजर्वेशन कारण आमच्या देशाची लोकसंख्या आसा न्ही 50% जेंट्स आनी 50% महिला आसा आनी त्यामुळे महिला प्रमोट करप हो बऱ्याच वेळाचेर सगळ्या पक्षांचो एजेंडा आशिल्लोच आणि ताजोच म्हणजे आमचो एजेंडा आशिल्लो आणि त्या एजेंडानुसार जो आसा काल ते बिल हाडलें खरें म्हणल्यार ती दुर्दैवी गजाल आसा म्हणजे एक उलयता एक आनी करता एक म्हणजे उलोवप एक आनी कथनी आनी करणी म्हणजे वेगळी आसा अशा प्रकारचो हें लक्षांत आयलें आनी त्यामुळे खऱ्या अर्थान म्हणजे सपोर्ट करपाक जाय आशिल्लो ज्या उलयता पूण तें करूंक ना की त्यामुळे दुर्दैवी गजाल आसा त्यामुळे हो विशय आसा न्ही खऱ्या अर्थान जे आसा न्ही की भारतांतल्या आमच्या ज्यो महिला आसा महिलांच्या संदर्भांत आसा न्ही विरोधी पक्षांच्या लोकांची कितें भुमिका आसा ही आज स्पश्ट जाल्ली आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान फुडल्या काळामध्ये की तांकां योग्य पद्दतीची जी आसा न्ही तांकां म्हणजे एक म्हणटा ते पनिशमेंटूच म्हणटा ती महिला दिवपा खातीर तांकां तयार आसतल्यो. सर तुम्ही स्पीकर आशिल्ले न्ही आतां ऑपोजिशन जे आहा एसेंब्ली रिजम्पशन म्हणटा ते शक्य आसा तुमकां एक विशय कसो हांव जर स्पीकर आसलो आज जे आसा ती तो सरकारचो बिजनेस सरकार की त्या ज्या मध्यंतरी म्हणजे कोड ऑफ लागलो बाकी सगळें लागले आसा न्ही की एखादा बिजनेस आसा न्ही तो गेलो न्ही रे की परत एकदां फुडली जेन्ना एसेंब्लीत घेतली की सरकार ठरयतलो फुडलें सेशन जातलें म्हणजे आज एक कटील जाल्ले कारणान जर सरकाराक दिसलें जाल्यार तें फुडें चड दिसांचे घेवपाक जाय की चड दिसांक घेतलें की आज तूं उठलें सुटलें आज तूं घे फाल्यां घे अशें म्हणून तें जावंक शकना पॉसिबल ना म्हणटा तुमी सरकार दिसल्यार सरकार घेतलो मागीर पण एज अ स्पीकर पॉसिबल हे जावंक शकना की बेश्ट्यो ज्यो कांय गजाली आसा न्ही त्यो म्हणजे राजकारणाचो भाग म्हणून जे आसा ते करपाक सोदता आसा ते बरोबर न्ही की त्यामुळे म्हणजे विरोध ज्या आसा ज्या सगळ्या गजाली कोणें विरोध केलो कळ्ळें तुका त्याच लोकांनी म्हणजे ऑपोजिशन आशिल्लें ताणें विरोध केल्ले त्यामुळेच कठीण करची पडले सगळे गजाली आनी त्यामुळे फुडले सेशन जे जातलें बरें शांतपणान केलें आसता ते फुडल्या सेशनाक सरकार एकदां चड दीस घेवंक शकता. थँक्यू सर